तातोडी व काजूमळ वाठारांत डॅम उबारपाचें चिंततात. ह्या वाठारांत डॅम घालो जाल्यार खांडेपार आसूं वा निरंकाल ह्या वाठारांत हुंवार येवचे नात, डब्ल्यूआरडी मंत्री सुभाष शिरोडकारान सांगलें. डब्ल्यूआरडी मंत्री सुभाष शिरोडकारान निरंकाला वाठाराची पळोवणी केली. हाचे आदीं ह्या वाठारांत हुंवार येवन 2 कोटी परस चड लुकसाण जाल्लें. संबंदीत अधिकारी, थळावे पंच वांगडी आनी अभियंत्याक बरोबर घेवन ताणें ह्या पुराय वाठाराचें इन्स्पेक्शन केलें. तिळार, तातोडी, काजूमळ सारकिल्ले हुंवार पिडेस्त वाठार पळयले. दोंगरा वयल्यान सकयल्या वाठारांनी घसघसपी उदक आडोवपा खातीर डॅम होच योग्य पर्याय. नव्या तंत्रज्ञानाच्या आदारान 2 वर्सां भितर तो बांदपाचो यत्न करतले, ताणें सांगलें. सात्रीमळ निरंकाल हांगसर फाटल्या 4-5 वर्सांक फ्लडींग जाता आनीक लोकांक खूब त्रास जाता. गेल्या वर्सा ते जवळ जवळ 2 कोटी वयरीच लोकांचें नुकसान जालें. जवळ जवळ 10-15 सुमार घरां बुडलीं आनीक लोकांक मागीर स्थलांतर करचें पडलें. हाज्याय पेक्षा बिकट परिस्थिती आमच्या उसगांव तिळार म्हणटा थंय जालें. थंय तर जवळ जवळ 20-25 सुमार फॅमिली शिफ्ट बी करचें पडलें, इवन हेलिकॉप्टर वापरचें पडलें. त्या संबंदी कितें उपाय करपाक जाता हें पळोवपा खातीर हांव, म्हजे कंप्युटर इंजिनियर श्री पाटील, एक एस पी इंजिनियर श्री शैलेश, आमी हांगसर आयले पळोवपाक. बरोबर पंच मेंबर्स आसात, माजी पंच अशोक आसा, मधू आसा. आमी पळयलें, एक म्हणजे थोडोसो नाला क्लीन करपाक जाता आनी ताका उपाय जे आसा पळय न्ही, सादारणशें आतां बेजीक डिस्कशन जालें. तातूंतल्यान अशें लक्षांत येता की वयर खंय तरी एक ल्हानशें धरण घेवचेंच पडटलें. ताका 2 वर्सां किंवा 3 लागल्यार कोता. आतां एक आनी दुसरें, सकयल्यान जी भरती येता ती भरती आमी खंय तरी एरेस्ट करची पडटली, म्हणजे ताका बंद बंद घालचें पडटलें, खंय तरी बंधन घालचें पडटलें. आनी तें बंधन घालतले जर जाल्यार बॅरेजीस, एक किंवा दोन बॅरेजीस सकयल घेवच्यो पडटल्यो, ज्यो आमकां अशें वातावरण दिसलें की त्या वेळार आमी तांच्यो वापरपाक जातली. Should be automatic gates, जेणे करून आमकां दिसलें वयर उदकाचें प्रमाण भयंकर आसा तेन्ना ऑटोमॅटिकली फट करून 5 मिनटां भितर ते गेट बंद जावपाक जाय, जेणे करून भरती आनी वयल्यान उदकाचो हुंवार जो म्हणटा पळय, फ्लो जो म्हणटा पळय न्ही, तो एक जालें जर जाय जाल्यार मागीर अशें गांव बुडपाची परिस्थिती येता. तें जावपाक दिवपाक जायना. आनी म्हाका दिसता आयज टॅक्नोलॉजी खूब मुखार पाविल्ली आसा. तें करपाक जाय पडटा थोडेशे पयशे, पूण हें करूंक जाता अशें दिसता म्हाका. आनी म्हजो प्रयत्न आसतलो की मुखार एक 2-3 वर्सां भितर हाजेर कितें तरी सामको परमनंट उपाय म्हणटा तो काडचो अशें. गोवा 365 खातीर निरंकालच्यान कृष्णा नायक.